फ्रेश न्यू एपिसोड. सगळ्यांक गुड मॉर्निंग. आणि आता जालें सकाळची 6:15 आणि आयज आमी थर्ड टायम शेत नांगरपाक वयतात. ब्रुनोक पळोवया आयज येता जाल्यार तो व्हरपाचो आनी सगळे चिखलान व्हरपाचो सगळे. तर आयज आमी थर्ड टायम नांगरतले. पावस आयज ना सकाळी, कारण राती बरोच पडला वाऱ्याचो पावस. सो शेतान या, मशिनान पेट्रोल ना, पेट्रोल घालुया आणि मागीर मशीन स्टार्ट मारून नांगरपाक सुरवात करूया. चले. आत्ता वयला घरा च्या घेवपाक हांवें परत वयतालो सकयल, कित्याक चौखान उरलो नांगरपाचें. पप्पान आत्ता मशीन घेतला हातीन. मातसो वेळ चाचान नांगरलें म्हाज्या. आतां च्या घेवपाची फटाफट डायरेक्ट परत आसलो शेतान. च्या बी घेतली पूण नेमको व्हिडियोच काडपाक विसरता हांव. देव जाणा कितें. आतां परत वयता शेतान. आत्ता मातसो पॉज घेतला, पेट्रोल घालून पप्पा कॅन हाडपाक गेला. पेट्रोल घातले काय ही लास्ट 2 फोडा उरला. हे आख्खे उरला आनी ते थंयसर त्या पोताक आहा ते उरला, मागीर जालें. तर आमचें आतां फूल शेत आख्खें थर्ड टायम नांगरून जाल्लेलें आसा. 4 सामकी म्हाका कमी दिसता नडणी. आतां हेज्या उपरांत हांव एक्सपेक्ट करता परत की पावस बरो पडपाक जाय, उदक भरपाक जाय. आतां सद्या उदक आसा पळोवपाक गेल्यार तशें, बट सामकें भरता शेत उदकान पावस जेन्ना बरो पडटा तेन्ना. पावस कित्याक पडोंक जाय, कारण ही सगळी नडणी कुसपाक जाय सारकी भितर, मागीर तें सारें जातलें. आतां हें सगळें जालें आमचें नांगरून. आतां आमी वे बॅक होम. ऑलमोस्ट 4.5 hours म्हाका दिसता लागली हें सगळें नांगरपाक. आतां हेज्या उपरांत आनी एकदां नांगरूंक जाय नेक्स्ट वीक. मागीर तेज्या परत आनी एकदां जातलें, म्हणजे टोटल 4, 5, 6 टायम्स आमची नांगरणी जातली. सगळे फावट नांगरून डायरेक्ट उपपाचें. आतां वयता घरा. हांव जाला जाम, कित्याक हांगासर सामकें रोमता मशीन, कित्याक ती मोव माती सामकी आनी वयर आमचें सगळें आहा तें शेकरड मातशी. ओके, थोड्या टायमान मेळटा तुमकां. मातसो रेस्ट बी करता घरा वचोन. सो म्हाका दिसता हांव आड पडटलोच कसो. पास आवट जातलो चड करून गेमी. पळोवया. गायज जस्ट लूक एट दीस. म्हाका एक कोंगो गावलो आमच्या शेतान, आनी एक आसा पळय चलता. स्लो वयता पळय. अशें आतां शेतान खूब आसतले कोंगे. हांगासर चड ना आमच्या शेतान तरी, बट आमच्या शेतान तरी चड ना, बट सकयल जितली शेतां आहा थंयसर भरपूर आसतात कोंगे. पळय आनी एक. ये देखो, इधर भी एक है उल्टा चुलटा. यार पळय आनी एक कोंगो. पयलीं आमी हे वेचपाक वयताले सकयल सामके शेतान, कित्याक जशे खुबे आसतात तशेंच कोंग्यांचे बी तिसऱ्यांचे बी बेस्ट जाता. बट आतां आमी वचना सकयल, कित्याक आतां पयलीं सारकें चड मेळना. पयलीं ते कुल्ल्यो आनी नुस्तें सुद्दां येतालें कसलें कसलें. पूण आमच्या आसगांव गांवचे कोण व्हिडियो जर पळयतात ही, तांकां खबर आसतलें की कोंगे मागीर नुस्तें कुल्ल्यो आसतात त्यो सुद्दां आसताल्यो म्हणून सकयल. आत्तां हांव माल्या कडेन गेल्लो. माल्या कडेन मातशें गॅस मारून येयलो आनी गाडी मातशी धांवली गेली. आगडी जाल्ली ती फूल क्लीन करून येयला. आतां वयतलो न्हातलो आनी मागीर रेस्ट डायरेक्ट, आनी कांय ना. तर म्हाका तुमकां एक गजाल सांगपाक जाय आसली शेता रिलेटेड. तर शेतकरी आमी करतात ते तुमी पळयता आसतले,
पूण शेतान काम करपाचे बरे तशेंच वायट परिणाम सुद्दां आसतात थोड्या गजालींनी. फॉर एग्जाम्पल तुमकां हांव म्हजे पांय दाखयता आतां. हे पळय म्हजो पांयाचो आंगठो सामको सोलोन गेला. कात येयले म्हणजे थोडे आनी हे कट केला कित्याक कात सामकी पाड जाल्लेली. हरशीं हे फूल पांयांक सारके कट्स पडटात कित्याक शेकारो आसता न्हू. परत खंयची झाडाची खांदी बी ना जाल्यार कट पडटा. हे हांगासर कट पडला पळय. तशें खूब कडे पडपाक शकता. तरी म्हाका कमी पडलें. थोड्यांचे दादले कोण आसा तेंच्यो खोट्यो फुटलेल्यो आसा. म्हाजे तरी कमी आहा बट थोड्यांचे फुटलेले आसता तेंकां मागीर खूब त्रास जाता. हे तर जालेच. मागीर नॅक्स्ट आसतात ते म्हणटात ते नाक्षो सामक्यो साफ दवरच्यो पडटात. कित्याक नाक्षांचो जर खांचीनी जर चिखल गेलो जाल्यार मागीर जालें. नाक्षी ती पिड्ड्यार जाता सायडींच्यान. हे आतां जालें आमच्या बॉडी रिलेटेड जे आमकां सेल्फ चलोन जावं आनीक कशें कितें जावपाक शकता काम करतना बी. पूण काम करतना मशिना सोबत एक गजाल जावपाक शकता. केन्ना केन्ना कितें जाता मशीन आतां रिवर्स मारता जाल्यार ते रिवर्स येतना इतके नेटान येवं शकता की ते कोयत्यो आमच्या पांयार सुद्दां चडपाक शकता. जावं आनीक खूब गजाली फॉर एग्जाम्पल कोयत्यो सपोज रिपेर करता सडनली मशीन चालू जालें जाल्यार मागीर तुमकां कळ्ळें आसतलें की हांव कितें चिंत्ता तो. अशें खूब कडेन जाल्लेलें आसा. खुबशे इन्सिडंट्स आसात तशे. मशिनाकूय एकदां त्रास जातात. मशीन एकदां रोमता. आतां आमचें सुद्दां रोमतालें सकयल. पूण आमी तें कॅरफुली चलयताले लायटली. चड दामून धरिनासले ते. कित्याक दामून धरल्यार ते शुवर रोमताले बट काडपाक सुद्दां एक टॅक्नीक आसता. सम पीपल डोंट नो द टॅक्नीक, सम पीपल नो इट. आनी आमचें मशीन लायट वेट आसल्या कारणान आमकां तें उखलपाकूय मेळटा. सो तेतून आमकां चड कांय टेंशन ना. अशे मल्टिपल पॉसिबिलिटीज आसात. कितेंय बी जावपाक शकता. आय हॅव जस्ट शेअर्ड वीथ यू ऑल वॉट आय नो पर्सनली एंड आय हॅव सीन. पयर थार हाडून दवरली तशी आसली आनी कालचो दीस एक गॅप जालो. सो आयज म्हटलें स्टार्ट मारून दवरया. कित्याक ती बंद आसली काय मातशी तिका बॅटरी ड्रेन जाता. आय डोंट नो वाय. बॅटरी ड्रेन ना बट स्टार्ट तरी लेट घेता. मागीर हांव मातसो भायर गेलो रावंड मारपाक रिलॅक्स जावपाक. दॅट्स इट फॉर दीस एपिसोड. सी यू इन द नेक्स्ट वन.